आपयल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ही पवित्र मिसाची भेटेक दवरया. वयर उबारून आमची गोरी काळजां, आयज तुका दिता कोत कोती आर्गां. वयर उबारून काळजांची तोऱ्या, दिव तुका एक मोगाचो नमस्कार. पांय किरकोळ काळजांची तोऱ्या, दिव तुका एक मोगाचो नमस्कार. मोगाळ इश्टानो, देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक आवडटा. भक्तीपणी ह्या मिसा भेटींत, खुशालकायेन ह्या मिसा भेटींत आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, कसलोय वावर करतना आदार करपाचें गरजेचें आसता. मन घडयेक एकल्याचें जायत, पूण वावर करूंक जायतीं जाणां आसल्यार वावर बेस बरे भाशेन जाता आनी जण एकल्यान आपआपलें दान दिलें म्हूण संतोशी जाता. हें अदीक बरें समजूंक इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, "Many hands make light work." म्हणजे जायते हात आसल्यार काम बेस बरे भाशेन जाता. हीं चिंतनां मनांत दवरून ह्या नोवेनाचो पांचव्या दिसाचो विशय रुजाय सायबिणीचे विनवणेन सगल्यांक बागाक घेवन गवळीक फिरगो सभा बांदुया. तर ह्या विशयाचेर नियाळ करतना आमी नावेलच्या दर एका फिरगोजकारांनी फिरगोजेचो कसलोय वावर करतना सगल्यांक भागाक घेवन हो वावर करून ह्या उद्देशी आमची फिरगोज जिवाळ आनी मजबूत करूंक आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र मिसा भेटेंत मारयेचे विनवणेन कृपा मागुया. मोगाळ इश्टानो, आयज आमकां उलो आयचो सेवा दवरूंक आमकां आपयता, बागा येवंक, एकवटान येवंक, एकचारान आमी वावरूंक, जेजूचो वावर करूंक आमकां उलो. पूण जायते फावटी हें करूंक आमी चुकल्या. दोशी करून, भेद करून बागा जावंक आमी खेरीतपणी जियेल्या. तर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकाची आमी दूख धरून जेजू लागीं आमी बोगसणें मागुया. काळजांत हांव दूख धरून सगळीं सांगात आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारूंक सांगता. मनान चिंतून, तोंडान चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरी, सगल्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सोर पदवीदार देव आमचेर आशिर्वाद घालूं, सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवारून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता. Krista kaglutko, Sumya kaglutko, Sumya kaglutko. प्रार्थुया. ह्या मिसाचे भेटींत आमी खेरीतपणी रियो आनी वेवली मॅस्करिनस हांचे पासत आमी मागया. आयज आपले काजराचे वरोस ते समोर. तशेंच जेराल्ड परेरा आनी ताच्या फामिली पासत, तांचे इंतेसांवा पासत आमी मागया. आयज ट्रेजर सांतियागो आपलो वाडदीस समोर. तशेंच त्रेजर आनी आनिफा सांतियागो ते आपले काजाराचे वरोस समोर. जाल्यार सगळीं आमच्या भावा भयणी पासत आमी मागता आसतना आमच्याय जिविता पासत, आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. आमी क्रिस्ती सोबा कशी एकवटान जिवंक, आमच्या समुदायेंत हो एकवट, आमचे फिरगोजेंत हो एकवट जाल्यार पुरो म्हूण ल्हानविकायेन जेजू लागीं आमी मागुया. तशेंच आयज पिडेंत पडलेल्या पासत आमी मागता. ज्या कोणान पोटाची कितें दुयेंस जाल्लें आसा, इन्फेक्शन्स वा कसलेय तरेची दुयेंसां आसात, तांचे पासत आमी मागता. आनी शिक्षणीक मळार जे कोण टिचर्स आसात, जे कोण एड्युकेशनान आसात, तांचे पासतूय आमी खेरीतपणी आयज मागया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागिवो निती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुकांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोस भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी रासवोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेलें वाचप. ती दोन दुताची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकचार सांबाळूंक आनी उंट्याचे मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकनासली. दोन मनशाचेर भिरांत पडली आनी दोन दुतां वरवीं पुस्कोल बिजमितां आनी खुणो घडटाल्यो. बावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें बागा आसलें. आपलीं बाटां मिठां ती विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांट्टालीं. एकाच मनान दिसपटी ती देव मंदिरान वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं आनी काळजाची कुशालकायेन आनी उदार काळजान ती जेवणांत वांटो घेतालीं. ती देवाक वाखाणटालीं आनी सगल्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारोन मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतरें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीत मेर नासलेलो. म्हणुया, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीतमेर नासलेलो. भक्तांच्या तंबूंनी संतोसाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तृत्वां. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत व्हेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तृत्वां. जबाब, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीतमेर नासलेलो. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडटात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. जबाब, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीतमेर नासलेलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सुदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमेर नासलो. सर्वेस्पोर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. तालें हातांत धरून हालोवन हालोवन वेदी मुखार पोरयान मिरोवण्यो काडून येयात. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमेर नासलो. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पोराक सोयसूय, सर्वेस्पोराक सोयसूय, सर्वेस्पोराक सोयसूय, सर्वेस्पोराक सोयसूय. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, ताचे सांगाता हांव ठिकाण करतलो आनी हांव जातलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी पोरजा. सर्वेस्पोराक सोयसूय, सर्वेस्पोराक सोयसूय, सर्वेस्पोराक सोयसूय, सर्वेस्पोराक सोयसूय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू दर्याचे वेडेच्यान गेलो आनी सगलो लोक ताचे सरशी येतालो आनी तो तांकां शिकवण दितालो. फुडें वचून मांडवीर बसलेल्या लेवीक आल्फेवाच्या पुताक तांणी देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे पाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे पाटल्यान गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाडिश्टानो, आयज आमी सगलीं खुशालकायेन ह्या नोवेनांत वांटो घेवंक आमी आयल्यात आनी खेरीतपणी आयचो विशय जावन आसा रुसाय सायबिणीचे विनवणेन सगल्यांक बागा घेवन गोवडीक फिरको सोबा आमी बांदुया. इश्टानो, आयच्या ह्या ल्हान शुभवर्तमानांत सुरवातेकूच आमकां मेळटा की जेजू दर्याचे वेडेच्यान तो गेलो, तो लोकांक शिकोवण दितालो. जेजू न्हयच फकत धर्म स्थानांनी वो धर्म मंदिरान तो शिकोवण दितालो, पूण दर्याचे वेडेर पासून चालत्या लोकांक एकठांय करून तो शिकोवण दितालो. एके वाटेन आमकां दिसता फकत धर्मीक आसात जे कोण आपणाकूच भागिवंत म्हणटात फकत तांकांच तो शिकयना, पूण चालत्या ल्हान खालत्या मनशांक तो दर्याचे वेडेर शिकोवण दिता. एके वाटेन सगल्यांक तो आमंत्रण दिता, सगल्यांक एक सारकेपणान तो लेखता. आनी थंयसरूच तो लेवी वो माथेवाक तो आपोवणें दिता. तर ह्या माथेवाच्या आपोवण्याचेर आमी ल्हानसो एक नियाळ करुया. माथेव जावन आसलो एक मनीस आनी he was hated by everyone. सगलो लोक ताचो दुयेंस करतालो, कित्याक तो एक दोण वसुलदार जावन आसलो. आनी जे कोण ल्हान मनीस खारवी जावन आसले वो सादे मनीस तांकां हे रोमा शाराचे हे दोंड वो टॅक्सेशन तांकां तें कळोन आसलोलें. आनी हे दोण वसुलदार जाता ते भाशेन सुबेज टॅक्स घेवन वो ओगडे घेवन ते आपणाक दवरताले. आनी ह्या ताच्या नाड बुद्दीक लागून लोक तांकां भारायतालो, तांकां पयस दवरतालो. आनी खेरीतपणी आयज आमकां दिसता की जेजू इश्टागत जोडूंक येता ह्याच मनशाचो, जो कोण कोणाचोय इश्ट जावंक सोदनात ह्या भायर आयलेल्या मनशाक तो आपणावन तो ताचो इश्ट जावंक सोदता. इश्टानो, आयज आमच्या समाजांत आमच्या समुदायेंत आमी नदर घातल्यार थोड्यांक आमी भायरावन दवरतात, थोड्यांक आमी पयस दवरता. पूण जेजू आयज खेरीतपणी आमकां एक शिकवण दिता. तो सगल्यांकूच वेंगाव, सगल्यांकूच एकठांय करून, सगल्यांकूच वेंग मारून सगल्यांचो इश्ट तो जावंक सोदता. जायते पावटी आमी थोड्यांकूच घेवन आमी खुशाल जाता, थोड्यांकूच घेवन आमचो वावर आमी फुडें व्हरूंक सोदता. पूण जेजू सगल्यांकूच आमंत्रण दिता, सगल्यांचोच इश्ट जावंक तो आमकां आपयता. दुसरे सुवातेर इश्टानो, माथेवाचेर आमी नदर घातल्यार, त्या मांडवीर बसलेल्या मनशाचेर आमी नदर घातल्यार, तो एक दुखेस्त मनीस जाल्लो जावन आसलो. ताचें काळीज कायाळ जाल्लें, दुखेस्त जाल्लें. कारण इश्टानो, जेजूचें प्रवचण घडये तो जायते फावटी आयकलोलो जायत आनी हें प्रवचण आयकून ताचें काळीज उत्सांबळ जाल्लें. पूण हें उत्सांबळ जाल्लें काळीज घेवन तो खंय वेतलो? देव मंदिरान, देवस्थानान ताच्या भितर सरूंक जायना, कित्याक देवशास्त्री फारिजियो आसात, तो मेळो म्हूण ताका समजून तो पिड तो एक पातकी म्हूण समजून ताका भायरायताले. लोक ताचे लागीं उलयनासतलो, ताका भायरायतालो, पयस दवरतालो. ताचे इश्ट कोण आसूंक नात जाल्यार हो उत्सांबळ जाल्ले काळीज, हे खुरीस घेवन तो खंय वेतलो? आनी आयज जेजू ताच्या सांगाता येता आनी जेजूक ताका सांगात दिवंक तयार आसा. इश्टानो, आमच्या सगल्यांच्या जिवितांत, जावं आमच्या खाजगी जिवितांत, जावं आमच्या कुटुंबीक जिवितांत, भायल्या तावन आमी खुशाल आसा, भायल्या तावन स्मायल करून सगल्यांक आमी दाखयता, पूण भितरल्यान कितें कोश्ट आसा, कितें संकोश्ट आसा, कितें आमच्या कुटुंबांत खुरीस आसात ती आमीच जाणात. जायते फावटी आमच्या कुटुंबानूच कितलो वेळ वेता, भायर कितेंय वावर करूंक दुसऱ्यांक मेळूंक पासून आमकां वेळ मेळना. पूण इश्टानो, जायते फावटी आमच्या समुदायेंत आमी नदर घातल्यार, जायते फावटी हो लोक वो कुटुंब समुदाय मिटिंगेक येनात, वो कितेंय ऑर्गनायज करतात, आयोजीत करतात तेन्ना येनात, वो वाचपाक करूंक फुडें सरनात, जाल्यार एक फावटी दोन फावटी आमी तांकां सांगतात, मागीर उपरांत आमी तांकां पयस दवरतात. तांकां सांगल्यार फायदो ना, ते आमकां आदार करूंक येनात, ते आमचे भाशेन न्हय. तशें म्हणून आमी एके वाटेन वेतात आनी दुसऱ्यांक आमी भायरायता. पूण इश्टानो, माथेवा भाशेन घडये आमच्याय कुटुंबांत, आमच्याय जिवितांत आमचें काळीज उत्सांबळ जाता, आमच्या जिवितांत खुरीस आसा जाल्यार दुसऱ्यांचेर नीत करूंक करचे सुवातेर, तांकां तांचेर फॉर्मोण मारचे सुवातेर, तांकां पयसावचे सुवातेर, तांकां समजूंक आयज खेरीतपणी आमकां आपोवणें. इश्टानो, म्हाका जाल्यार दिसता जेजूचे 12 आपोस्ल आसले, पूण तातूंतल्यान खेरीतपणी म्हाका दिसता माथेवान जायत्यो वस्तू ताका साक्रिफीस वो त्याग करच्यो पडल्यो. आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा, पेद्रू आसा, ताचो भाव आंद्रे आसा, जुवांव आसा, जाकोब आसा. जेन्ना जेजू तांकां उलो करता तेन्ना ते आपले ओडे सोडून, बापायक सोडून, रापणी सोडून ते जेजू फाटल्यान येतात. तशेंच आयज माथेव मांडवी सोडून, तो आपली पोतवी सोडून तो जेजू फाटल्यान येता. पूण एक मात आमी चिंतूंक गेल्यार, पेद्रू, आंद्रे, जुवांव, जाकोब तांकां जाय आसलो जाल्यार तांकां परतून येवन हे आपलो वावर खारवीपण तांच्यान परतून चालू करूंक जातलें वो फुडें व्हरूंक जातालो. पूण जेन्ना माथेव हो निश्चेव घेता जेजूचो पाटलाव करूंक, तो थंयसर उठ्ठा, मांडवी तो सोडटा आनी परतून ताच्यान येवंक जायना, कित्याक रोमा शाराक तावन हो संबंद तो तुंटयता आनी हो तुंटलेलो संबंद, ही पदवी, ही गिरेस्तकाय वो हो स्टेटस ताच्यान परत परत घेवंक जायनासलें. आनी ह्या खातीर हांव म्हणटा की ताणें आपल्या जिवितांत त्याग करून, साक्रिफीस करून एक खरो निश्चेव ताणें घेतलो जेजूचो पाटलाव करूंक. इश्टानो, आयज आमकां संदेश माथेवाचे नदर घालून, जेजूचे नदर घालून आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी आमी दुसऱ्यांक वेंगोवंक, दुसऱ्यांक लागीं हाडूंक. जेन्ना जेजू दर्याचे वेळेर चलून वेतालो तेन्ना पासून तो बापायच्या वावराक तो मनशाक सोदतालो. Jesus was never off duty. आयज ह्या वेळार हांव म्हणजे हांव सुटलो आसा वो म्हाका वेळ आसा, हो वेळ म्हाकाच, अशे तरेन जेजू जिवंक ना. पूण दर एका पावल खंयसरूय तो आसूं, देवाच्या वावराक, देवाचे मोहिमे पासत तो लोकांक जोडून घेतालो. जाल्यार आयज इश्टानो, आमकां उलो आमच्या कोरण्यांतल्यान, जावं आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायेन, आमच्या वावरा जाग्यार खंयसरूय आमी वेता तेन्ना आमच्या उतरांनी, आमच्या कोरण्यांनी आमी लोकांक साक्षी दिवंक, जेजूक साक्षी दिवंक आयज आमकां उलो. आनी आयज जेन्ना आमी एक फिरगोस कशी वो गोवडीक फिरगोस सभा बांदूंक आमी आमची तयारी सुरू फुडें वता तेन्ना जेजू भाशेन फुडारी जावंक आयज आमकां आपोवणें, जेजू भाशेन त्याग करूंक। जायते फावटी आमी फुडारीपण चलयता तेन्ना आमकां इन्सल्ट्स, वायट उतरां, आमचे निशेध लोक मारता। जायते फावटी आमचो वेळ आमी साक्रिफीस करूंक जाय। पूण ह्यो सगल्यो वस्तू करूंक जेजू भाशेन फुडारी जावंक, जेजू भाशेन सगल्यांकूच आमंत्रण दिवंक, जेजू भाशेन कोणाक भायरायनासतना सगल्यांक वेंगोवंक, जेजू भाशेन आमी कोणाचेर नीत करिनासतना दुसऱ्यांक समजून घेवंक आनी सगल्यांक एक सारकेपणाक लेखूंक आयज जेजू आमकां आपोवणी दिता। तर इश्टानो, थोड्याच वेळान जेजू उंड्या आनी सोऱ्याच्या रुपान ह्या आल्ताराचेर हाजीर जातलो। तेन्ना जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून, माथेवाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून, खेरीतपणी रुसाय सायबिणीचे विनवणेन सगल्यांक बागा घेवन गोवडीक फिरगो सभा बांदूंक आमकां ह्या मिस्सा भेटींत कृपा आनी बोड मागुया। देवा उतराच्या उजवाडांत आमचो बावार थीर जाला आनी खेरीतपणी एकचारान जिवंक आयज आमकां आपोवणें। तर सगळीं आमी उबी रावया आनी ल्हानविकायेन थोडी आमची मागणी जेजू मुखार आमी दवरुया। आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी सगल्यांक बागाक घेवन हो जेजूचो वावर करून ताचें राज स्थापूंक वावरूंक म्हूण मारयेचे विनोनेन तांकां पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका। आमच्या राजकीय फुडारांनी लोकांक भायरायनासतना तांचे पासत आपली पदवी वापरूंक तांकां हें मन फावो जावंक म्हूण मारयेचे विनोनेन देवा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका। आमच्या ह्या गांवच्या दर एका वांगड्यांनी एकामेकाची मोगान जिवन आनी हे उद्देशी आपल्या शेजाऱ्यांक आनी गांवचें बरेंपण एकामेकाक बागाक घेवन करूंक हे उद्देशी तांचे संबंद गोट जावंक मारयेचे विनोनेन जण एकल्याक कृपा मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका। आख्या संवसारांत जायते लोकांक तरेकवार कारणांक लागून भायरावप चल्ललें आसा। मनीस एकाच देवाची रचना हें समजून घेवन आनी सगल्या संवसाराच्या उदरगती आनी एकचारा खातीर सगलीं वावुरल्यार पुरो म्हूण मारयेचे विनोनेन बापाची कृपा मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका। मोगाळ्या बापा, ल्हानविकायेन थोडी आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात। तर खेरीतपणी आयज रुजाय सायबिणीचे विनवणेन माथेवाचेर नदर घालून, जेजूचेर नदर घालून आमी आमच्या जिवितांत जावं आमच्या समुदायेंत, आमच्या घराब्यांत, आमच्या वावरा जाग्यार आमी कोणाक भायरायनासतना, कोणाची नीत करिनासतना, पूण समजून एकामेका थंय संबंद सोडूंक आयज तूं आमकां आपयता. तर हीच कृपा आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. तुझ्या पोवी दोळ्या मुखार बापायकूच उंडो धवो, जेजू निर्मळ भुरगो तुजो, उण्या भितर लिपतात कोणयो, तुजी जेजू सोवे सोगली, किरकोळपाक की भुरगीं तुजी, गोवाच्यो कोणयो आमी, उदकाचे तेंबे आमी, जेजूचे साने आमी, जेजूचे साने आमी. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें हें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेथांव जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळयान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगलो दोलवार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 नोमाचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका, उत्सर्गी तुका, उत्सर्गी जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय जोय. उत्सर्गी तुका, उत्सर्गी तुका, उत्सर्गी जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रोगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरकुटुया. सुम्याची तुझे मरण आमी समोरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगुट्या, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तादुले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेळ्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदयेंत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माई सांगती, भाग्यवंत सुजे तिचो पती, भाग्यवंत सुजे वाज, भाग्यवंत मातयो, भाग्यवंत धर्म तुदां आनी सर्व काली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाडिश्टानो, आयज माथेवाक आमच्या दोळ्यां मुखार धरून जेजू आमकांय उलो करता. आमची मांडवी सोडून, आमची पोतवी सोडून आमी सगल्यांक एकसारकेपणांत लेखूंक, सगल्यांचेर आमी नीत करिनासतना तांकां वेंगोवंक आयज आमकां उलो, तांकां समजून घेवंक आमकां उलो. तर आयज हीच कृपा आमकां सगल्यांक मागून सांगाता आमी प्रार्थना करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तालें पडून दिनाका, पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकचाराच्या मनान एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, मोजे पाटल्यान ये आयज तो आमकां उलो करता. तर जेजूक वेंगोवंक ताचो पाटलाव करूंक ह्या ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. एकूच काण आमच्या ओतम्या एकूच मोग आमच्या काळजां एकूच जीव आमचे सोवे सोमेस्तांक देवा रुपणे एकूच काण आमच्या ओतम्या एकूच मोग आमच्या काळजां एकूच जीव आमचे सोवे सोमेस्तांक देवा रुपणे कुरात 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 एकामेकाचो जोसो हांवें जोसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी पेल्याक तुमी करतात तितलें कोरेंस सांगता कोरेंस सांगता म्हाका पावलें. मोगाळ इश्टानो, ह्या वेळार आमचे दोळे धांपून आमच्या काळजांत आयलेल्या जेजूक आमी दिनवासुया. जेजू आयज आमकां उलो करता, म्हजे पाटल्यान ये. आयज मातेवा भाशेन आमचे काळीज कायाळ जाल्ले वो दुखी जाल्ले आसा. आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत खुरीस आसा. ते खुरीस, पिडा, सूख दूख, अडचण्यो, उत्सुकतायो ह्या वेळार जेजू मुखार आमी घालुया. जेजू आमकां शांतताय, जेजू एक इश्ट कसो आमकां वेंगोवंक सोदता. ह्या वेळार जेजूचो पाटलाव करूंक सगल्यांक बागा घेवंक आयज ह्या वेळार आमी जेजू भास करुया आनी तशेंच ताचे भाशेन जिवंक प्रयत्न करतले म्हूण आमी ताचे लागीं आमी मागुया. सगळी बी रावया. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी मान दितना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान धादोशी केलें, देखून आमी तुका आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसुया. मोगाळ बावडीनो, ही मिसाची भेट समोरमतल्या आनी देवाच्या उतराची मोडणी परगटणी केल्या फादर मेलिटो डिकोस्टा हांकां आमी शाबासकी दिता आनी पादविगाराच्या नांवान, फिरगोजेंत वावुरतल्या दर एका याज्ञिकाच्या नांवान आनी तुमच्या सगल्या फिरगोजकाराच्या नांवान फादर मेलिटोक आमी देव बरें करूं म्हणटा. फादर मेलिटो गांवांत वारकेचो आनी आतां कुर्पेची फिरगोजेंत मडगांव ग्रेस चर्च मारगांव हांगासर पातकूर कसो वावुरता. फादर मेलिटो, देवान तुमचेर, तुमच्या बऱ्या वावराचेर, तुमच्या याज्ञिकी मुनियारपणाचेर आपलो सुबा आशिर्वाद घालूंक. आयच्या नोवेनाच्या मिसाची सगळी मांडावळ सांबाळूंक आपलो आदार दितल्या सगल्या भाव भयणाक आमचे दिनवास. सकाळीं आनी सांजे कुमसाराचो वेळ बायलान बोर्डार पळोवचो. एक बरें कुमसार आमी करुया. ब्लेसड सॅक्रेमेंटाक विजीट करचें, थंयसर कांय वेळ सारून तुमचे पासत आनी दुसऱ्याय पासत मागचें. फर्स्ट एड कावंटर बँच स्टँडान आसा. तशेंच उदक आमी जायते कडेन इगोजेच्या कंपावंडांत आमी दवरल्यात. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडवळ तुमी सांबाळची. भायर सरतना लूट करची न्हय, सवकास भायर सरचें. गरिबांक तुमचें दान तुमी ऑफिसांत हाडून दिवचें, नाजाल्यार हांगासर जेन्ना तुमी मिसाद येतात तेन्ना तुमी हांगासरूय घेवन येतात आनी मागीर आमी गरिबांक आमी वांट्टले. फाल्यां लास्ट दीस, कित्याक आयतारा दिसा आमी पॅकींग करतले आनी सोमारा दिसा गरिबांक आमी वांट्टले. तर तुमचें कितें गरिबांक दान आसत जाल्यार आयज आनी फाल्यां मदें तुमी हाडून दिवचें. आयज आमचें Perpetual Succour school PTA, Perpetual इस्कॉलाची PTA दोनी वाटांनी कॅन्टीन घातलेलें आसा. तातूंत च्याव आनी खावपाच्यो वस्तू विक्रेक मेळटात. तुमी त्यो घेतल्यात आनी तुमचो आदार दितल्यात म्हूण आमी रावता. तेच भाशेन आयज भायल्यान रोजरीज आसात विक्रेक, तुमी घेवचे. आयज सांजे 4 वाजता सगळे जे कोण नवे कोंफ्राद जावंक सोदतात तांकां शिकवण आसतलें. आयज सांजे 4 वाजता. शायन ऑन कॅन्डल्स एके भाशेन वाती घेवन आसात, सेंटेड कॅन्डल्स. ह्यो कॅन्डल्स HIV infected भुरग्यांनी केल्यात, तर थंयसर भायर विक्रेक आसात आनी जो फायदो जो येणावळ येतो वो तांकां तांच्या बऱ्या वावराक वापरतल्यात. तर तुमी scented candles, shine on candles वांगडी हांगासर आसात तांकां आमी आदार दिवचो. उबी रावया. मोगाडिश्टानो, तुमी सगल्यांनी भक्तीपणी ह्या मिसा भेटीन वांटो घेतल्या खातीर हांव तुमकां दिनवासता आनी तशेंच म्हाका हांगासून आमंत्रण दिवन तुमच्या सांगाता ही मिसाची भेट भेटूंक म्हाका एक सोयीक दिल्ल्या खातीर तांचे तुमच्या पादवीगारांक आनी सगल्या याज्ञिकांक हांव दिनवासता. देवान आमचेर सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण हांव मागता. निमाणो आशिर्वाद दिता. सुर्विसपोर तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत एकचारान जिवंक, दुसऱ्यांक समजून घेवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुजाय सायबीण एक मागणें. ए भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वीन तुका सुरवातेक थावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देव पूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळ्ळो तेन्ना बगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चोळूंक आनी वाडोवंक सोदता. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळोशें कर, ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो मारये वरवीं देवाक उबारच्यो. ए देवाचे माई, हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कृपेन बोलले, हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव ओतरेकतां. ए सोसोल्याचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो. त्याच संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता, ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें, म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजें मागलोले उपकार म्हाका मेळून दी. आमेन. सगली बरोबर नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोईचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Rusari Saibini, Rusari Saibini, आमकां घे तुज्या गोपान, आमकां घे तुज्या गोपान, लिपय लिपय तुज्या मातान, आमकां साडूं नाका गे, आमकां साडूं नाका गे, आमकां साडूं नाका गे, दुस्मानाच्या हातांत आमकां साडूं नाका गे, आमकां साडूं नाका गे, आमकां साडूं नाका गे, दुस्मानाच्या